अध्यायी 12 पास्क. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायेलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नासलेली, दादली आनी 1 वर्साची. बोकऱ्यां वा बकड्यां मदली तुमी ती विंचेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्ले रगात घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेखमीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय. बगार सगळी शेळी, तिची तकली, पांय आनी आनकिटी वेगळी करिनासतना उजार भाजून तिचें मांस तुमी खावचें. सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्हय. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवचे आदीं लासूंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाटो बांदा, पांयांक वांडो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगीं तें खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून येतलों आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजतीक जीवशी मारतलों. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलों. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुणां जातालें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलों. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततींतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. बेखमीर उंड्याची परब. 7 दीस तुमी बेखमीर उंडो खावंक जाय. पयल्याच दिसा तुमी खमीर तुमच्या घरांतली भायर घालूंक जाय. जो कोण खमीर घाल्लो उंडो पयल्या दिसातावन 7व्या दिसा पर्यंत खाता ताका इस्रायेलीतां मदलो काडून भायर दवरूंक जाय. पयल्या दिसा तुमी एक पवित्र जमत आपोवंक जाय. 7व्या दिसाय तशेंच करचें. त्या दिसांनी तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी हर एकल्याक जाय पुरतें खाण मात्र तयार करचें. बेखमीर उंड्याचो उत्सव तुमी संभ्रमतल्यात कित्याक त्याच दिसा हांवें तुमचें सैन्य इजिप्तांतलें भायर काडिल्लें. संततींतावन संतती पर्यंत तो दीस तुमी एक शाश्वत कायदो कसो संभ्रमचो. पयल्या म्हयन्यांत 14व्या दिसाचे सांजेतावन 21व्या दिसाची सांज पर्यंत तुमी बेखमीर उंडो खावंक जाय. 7 दीस तुमच्या घरांनी खमीर आसची न्हय. कित्याक जो कोण खमीर घाल्लो उंडो खाता ताका इस्रायेलीतांचे सभेंतलो भायर घालतले, जावं तो विदेशी जावं तो स्वदेशी. खमीर घाल्लें कांयच तुमी खावचें न्हय. बेखमीर उंडो मात्र तुमी खावचो. पास्काच्या संभ्रमाची रीत. मोइजेन इस्रायल लोकांच्या सर्व मालगड्यांक एकठांय केले आनी तांकां म्हळें, वचा
आनी तुमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबा खातीर एक शेळी तालास करा आनी पास्काचे बाली मारा. उपरांत हिसोप झाडाचो एक तुरो घेवन तो आयदनांतल्या रक्तान बुडया आनी दारवंताचे वयले पाटयेचेर आनी दोनी खांब्यांचेर रगात शिंपडया. सकाळ पर्यंत तुमचे पैकी कोणेंच दारा भायर पांय दवरचो न्हय. सर्वेस्पर इजिप्तकारांक जीवशी मारूंक इजिप्तांतल्यान उतरोवन बेताना दारवंतांच्या खांब्यांचेर आनी पाटयेचेर सारायिल्ले रगात पळयतलो आनी तुमचे दार सोडून मुखार वेतलो आनी जीव काडणाऱ्यांक तुमकां जीवशी मारूंक तुमच्या घरांनी भितर सरूंक दिवचो ना. ही म्हजी आज्ञा तुमी आनी तुमच्या भुरग्यांनी एक शाश्वत रीत कशी सदांकाळ पाळूंक जाय. सर्वेस्परान तुमकां आपूण दितलो म्हूण बसयिल्ल्या त्या देशांत तुमी भितर सरल्या उपरांत ही रीत तुमी पाळूंक जाय. तेन्ना तुमची भुरगीं तुमकां विचारतलीं, हे रितीचो अर्थ कितें? आनी तुमी तांकां अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पराच्या मानाक बेटोवची पास्काची बली ही. तो इजिप्तांत आसलेल्या इस्रायेलींची घरां उतरून गेलो आनी ताणें इजिप्ताक शिक्षा लायतना आमचीं घरां निवारलीं. हें आयकून लोकान धरणीर सरपटून नमस्कार केलो. उपरांत इस्रायल परजा थंयतावन गेली आनी जें कितें सर्वेस्परान मोइजेक फर्मायिल्लें तें तांणी केलें. 10वें कर्ग. प्रथम जनितांचें मरण. मोद्यान राती सर्वेस्परान इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जीवशी मारलो. फाराव्याच्या मलगड्या पुतातावन बंदेंत आसलेल्या बंदिवानाच्या मलगड्या पुतापर्यंत मनजातींच्या प्रथम जनितांकीय ताणें जीवशी मारली. ते राती फारावो ताचो परिवार आनी सर्व इजिप्त घरां उठलीं. इजिप्तांत व्हड एक बोबाट जाली, कित्याक मरण नातलें एकच एक घर नातलें. निर्गमनाक परवणगी. तेच राती फाराव्यान मोइजेक आनी आरोनाक आपोवंक धाडलें आनी तांकां म्हळें, उठा आनी म्हज्या लोकांक सोडून वचा, तुमी आनी सगळी इस्रायल परजा. तुमी सांगले प्रमाणें सर्वेस्पराची स्तुती करूंक वचा. तुमचीं गोरवां आनी तुमच्या बकऱ्यांचे हिंडी घेया आनी भायर सरा. म्हजेरय आशिर्वाद घाला. इस्रायेलींनी देश बेगीन सोडून वचूंक इजिप्तकारांनी तांकां बोळ केलें, कित्याक तीं म्हणटालीं, आमी सक्कड मोर्चार आसां. लोकान आपल्या आयदनांनी कमीर घालून येतलें पीठ भरलें आनी तीं वस्त्रांनी बांदून आपल्या कांदार घालून व्हेलीं. मोइजेन फर्मायिल्ल्या प्रमाणें इस्रायेलींनी केलें. तांणी इजिप्तकारां कडचे भांगराचे आनी रुप्याचे नग आनी तांची मुस्तायकी मागून हाडली. सर्वेस्परान इजिप्तकारांनी इस्रायेलींक अभिमानान लेखीशें केलें आनी तांणी मागिल्लें सगळें इजिप्तकारांनी तांकां दिलें. अशें इस्रायेलींनी इजिप्तकारांचें धनदिरवें लुटलें. इजिप्तांतावन निर्गमन आनी सिनाय पर्वताक पैण. इस्रायल परजा इजिप्तांतली भायर सरता. इस्रायल परजा रामसेस्तावन भायर सरली आनी सुक्कोताचे वाटेन गेली. भुरग्या बाळांक मेजी नासता चलोवन वचूंक शकतले दादलेच 6,000 आसले. त्या भायर हेर जायतो लोक आनी सांगाताच बकरे आनी गोरवां व्हड संख्येन तांचे सवें गेलीं. इजिप्तांतावन हाडिल्ल्या पिठाच्यो तांणी भाकऱ्यो केल्यो. तांतूं कमीर घालूंक नातली देखून त्यो फुगोवंक नातल्यो. तांकां इजिप्तांतलीं तुर्तान भायर धांवडायिल्लीं देखून पैणाक जाय पुरतें खाण जमा करूंक तांकां वेळ मेळूंक नातलो. इस्रायेलींनी इजिप्तांत 430 वर्सां वस्ती केली. ज्या दिसा 430 वर्सां भरलीं त्याच दिसा सर्वेस्पराच्यो सगळ्यो फौजो इजिप्तांतल्यो भायर सरल्यो. तांकां इजिप्तांतलीं भायर काडचे खातीर ती रात सर्वेस्पराक जागरणाची रात जावंक पावली. देखून
इस्रायेलीतांक संततीतावन संतती पर्यंत ती रात सर्वेस्पराच्या मानाक एक जागरणाची रात जावंक पावतली. पास्का विशीं नियम. सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, पास्का विशीं पाळूंक जाय ते नियम हे. कोणेंच परक्यान पास्काचें जेवण जेवचें न्हय. पूण दुडवाक मोलाक घेतिल्ल्या गुलामाची तुमी सुन्नत केल्या जाल्यार ताणें तें जेवयेत. थोड्या काळाचे वस्तेक आयिल्ल्यान आनी मजुरेच्या कामगारान तें जेवचें न्हय. जेवण एकाच घरांत जेवंक जाय. तांतलें कांयच मांस घरा भायर व्हरचें न्हय. पास्काचे शेळयेचें एकच एक हाड मोडचें न्हय. सगळे इस्रायल परजेन पास्क संभ्रमूंक जाय. तुमच्या शेजारा कोण एकलो पोरको वस्ती करता जाल्यार आनी तो सर्वेस्पराचें पास्क संभ्रमूंक कुशी व्हरता जाल्यार ताच्या घरच्या सर्व दादल्यांची पयलें सुन्नत करूंक जाय. उपरांत तो स्वदेशी मनीस कसो जातलो आनी पास्क संभ्रमतलो. जो कोण बेसुन्नत आसा ताणें पास्का जेवणांत भाग घेवचो न्हय. स्वदेशियाक आनी तुमचे सवे वस्ती करतल्या परक्याक आसा तो कायदो एकच. सर्व इस्रायेलीतांनी तशेंच केलें. जें कितें सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक फर्मायिल्लें तें तांणी केलें. त्याच दिसा सर्वेस्परान इस्रायेलीतांच्यो फौजो इजिप्तांतल्यो भायर हाडल्यो.